नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। काल हांगा वाळशेन कोसावळा म्हणून आमी सांगलेले जो मायनींग पीट आसा तो, आनी तेज्या पयलींच्यान आमी बोवाळ घालीत आसले अनसेफ आसा म्हणून। आनी तेज्या उपरांत जवळपास एक म्हयनोभर पयलीं हांवें एक अंडर RTI इन्फॉर्मेशन मागिल्लें आनी एक एप्लिकेशन केल्लें मायन्स डिपार्टमेंटाक की हेजें इन्स्पेक्शन करचें म्हणून। पण हें इन्स्पेक्शन जालें ना। आनी तेज्या पयलीं जेन्ना इन्फॉर्मेशन मागयलें डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीजाचो बी जो सेफ्टी मेजर जे कितें केल्ले ते कांयच दिलें ना इन्फॉर्मेशनान, म्हणजे हेंच्यांनी कांयच करूंक नासलें। आनी काल कोसावळा म्हणून आवाज जेन्ना जालो तेन्ना आयज तेंच्यांनी खंय तरी 3:30 खंय इन्स्पेक्शन केलें आनी हें इन्स्पेक्शन कोणी आपयल्लें ह्या म्हाका दिसता आमदार फुडें सरलो आनी हे इन्स्पेक्शनाक हें केलें। आनी इन्स्पेक्शन करता आसतना म्हाका अशें दिसूंक ना की थंय मायनींग कंपनीचो कोण हेजो मायन्स डिपार्टमेंटांतल्यान कोणूच असो रिप्रेझेंटेटीव तेंचो दिसूंक नासलो की जो कॅमेरा समोर उलोवपाक। आनी थंय खंय तरी मिडिया नासतना हें कशें जालें आनी मिडियाक जी बायट दिली ती आमदारान दिली। खंय तरी डेप्युटी कलेक्टर जो डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आहा ही जबाबदारी घेवंक जाय आसली आनी सेफ आहा काय ना ह्यो गजाली तेंच्या कडल्यान येवपाक जाय आसल्यो। म्हटल्यार हे खंय तरी फुडें रावन एकूच स्टेटमेंट आमकां दितले की अब्बास रिश्ते हे फेसबूक मिडिया वयल्यान की आमी ते पळयलें की आमदार फुडें रावन सांगता हे सगळें सेफ आसा तेंच्यांनी सांगलां म्हणून। खंय पण आमी हे खंय तेंच्या तोंडांतल्यान आयकूंक ना। हे रिपोर्ट करता म्हणटा पण 2022तल्यान आयज पर्यंत कसले रिपोर्ट आहा हेंचे कडेन कांयच करूंक नासलें। आनी एकदां अशेंच लांबगान उदक सोडलें तेन्ना हेणी अशेंच केल्लें आमदारान आपूण फुडें रावल्लो। आयज ह्या गजालीचेर पूर्णपणान अशें दिसून येता की आमदार मिडलमॅन जावन कोणाक डिफेंड करता, मायनींग कंपनीक डिफेंड करता अशें आमकां दिसून येता। कारण जेन्ना ह्यो गजाली घडल्यो आनी डेप्युटी कलेक्टर येता तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी मिडियाक भितून एलाव करपाक जाय आसली, मिडिया भितून खंय तरी येवंक ना अशें दिसलें। जर कायद्या प्रमाणे मिडिया भितून वचपाक शकना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर हो जावं WRDचो कोण मनीस आसलो म्हणटा जो ते भितून गेले जाल्यार हे ऑफिशियल जर इन्स्पेक्शन आसलें जाल्यार मिडियाक खंय तरी भितून घेवपाक जाय आसली। कारण जेन्ना बॉर्डरीचेर सुद्दां कितें जाता तेन्ना आमी पळयता मिडिया थंय पावता, पण हांगासर कित्याक मिडियाक भितून घेवना, मिडियाक हेंच्यांनी स्टेटमेंट कित्याक दिवंक ना। जे इन्स्पेक्शन जालें त्या टायमार भितुरले जे कितें सिच्युएशन आसले त्यो व्हिडिओ मिडियान भायर काडपाक जाय आसल्यो, मिडियाक भितून एलाव करपाक जाय आसलें अशें म्हाका दिसता। आनी हे खंय तरी भितून काळो वेव्हार आनी हे कायद्याक काय बसना तशें चल्लां असो डावट येवपाक लागला। कारण हेजी क्लियर जी इमेज आहा ही लोकांक दिसूंक ना। आनी दुसरी गजाल मॉन्सून प्रिपेर्डनेस म्हणटा ते कांयच करूंक नासलें अशें दिसून येता। आनी इतल्या लेट हे रावल्या जेन्ना इन्सिडंट घडल्या उपरांत जेन्ना स्टेटमेंट दिता तेन्ना आमदारान जर हे स्टेटमेंट जबाबदारीचें स्टेटमेंट दिलां जाल्यार तेणी आपल्या उतराचेर U-turn मारचो न्हू आनी जे दिल्लेले उतार आसा ते तेणी पाळचे पडटले। आनी हेजी जबाबदारी जर तो घेता म्हणटा, आमदार जर बिचोलचा घेता म्हणटा जाल्यार तेणी रायटिंगान ऑफिशियली दिवचें की हेजी जबाबदारी आपूण घेता म्हणून। कारण हो इन्सिडंट सामको डेंजरस घडलेलो आसा, हो फुडें सगळ्या लोकां खातीर सुद्दां डेंजर आसपाक शकता। आतां तुमी पळया ते डंप जी आसा ती भायले सायडींतल्यान दवरल्या, हांगा सकयल्यान शेतां आसा ताका कांयच प्रोटेक्शन ना। आनी ही डंप थंयसर कित्याक लागून दवरल्या हो डावट आसा। डंप जी आसा ती ह्या लायनीक जेन्ना दवरल्या भायले सायडीक तेन्ना असो डावट येता की भितून कितें चलना तें हेज्या भायर चल्लेलें आसा की खंय तरी कितें लिपोवपा खातीर ती डंपाची हायट वाडयल्ली आसा, ताका कांय प्रोटेक्शन ना, पिशवी घालूंक ना, कांय ना। आनी हे इन्स्पेक्शन जालां तें काळें इन्स्पेक्शन असो डावट येता। हे इन्स्पेक्शन क्लियर जावपाक जाय, आमचो आवाज उठ्ठलो। हे जे इन्स्पेक्शन जालां तें क्लियर इन्स्पेक्शन जावंक जाय आनी सगळ्या मायनींग भागान सारबांचे वयल्यान मुळगांव शिरगांव पर्यंत इन्स्पेक्शन सारकें जावचें आनी त्या जाग्या वयल्या लोकलांक एलाव करचें। आनी त्याच बरोबर मायन्स डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिशियल्स आसा ते आसपाक जाय आनी रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीज आमी म्हणटा ते आसपाक जाय। आनी इन्स्पेक्शन जे करता तेजेर डावट येता, मायनिंगेचो इंजिनियर तांकां सांगता म्हणटा न्हू जेन्ना कॉलेप्स जालें ताका परमिसिबल लिमीट बीन आसा काय कितें, फेसी कोसावळ्यो म्हणटा जाल्यार हे खंय तरी बियॉन्ड टॉलरन्स आसा। हेका परमिसिबल लिमिटान आसचें ना। जर आमदारान हे जर सांगलेलें आहा तें तेणी टॅक्निकल पॉयंट ऑफ व्यू पळोवन जावं टॅक्निकली कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन मागचें आनी हे कायद्या भायर वचोन जें कितें जाल्लेलें आसा हे एक्सकेवेशन करतना बीन जाल्लेलें आसा तेजेर इन्वेस्टिगेशन जावचें आनी जे डिपार्टमेंट आनी जे ऑथॉरिटीज गव्हर्मेंट आसूं जावं मायनींग कंपनीचे इंजिनियर्स जावं कोणूय आसूं तेंचेर लिगल एक्शन ही जावपाक जाय
आमी फाटल्यान सरपाचे ना. आमी हे पावल जे फुडें मारलां आमी एक 2 ते 3 दिसाचो टायम दितले. हे सगळें सारकें जायना, लोकांक क्लॅरिटी मेळना जाल्यार फुडें कितें जातलें तेजे हांकां उतरां दिवची पडटलीं. देव बरें करूं.